गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव जवाहर बर्वे पळयत खबरो विस्तारान। काँग्रेस फोडून भाजपात विलीन जावपाचो कट रचपी आमदारांचो पोपट जालो। खास करून बाप्पायना आनी पुडवेयना अशी गत काँग्रेसीचो आमदार मायकल लोबोची जावन रावल्या। आमदारांक फावो तो आंकडो जमोवंक नाशिल्ल्यान हे आमदार आयज सकाळी विधानसभेत पावले आनी आमी काँग्रेसीचे वफादार मनीस अशी मिडियाक रजाव दिली। मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत, मावळटो विरोधी पक्ष फुडारी मायकल लोबो आनी ताची घरकान्न डिलायला आनी हेर आमदार काँग्रेसीचे बसकेंतल्यान गायब जाल्ले। काल सभापती रात जायसर विधानसभेत आसलो। काँग्रेस फोडपाक 8 आमदारांची गरज आसली। कामत मायकल गटाकडेन 5च आमदार आसले। मजगती काँग्रेस हायकमांडान मायकल लोबो कडल्यान विरोध पक्ष फुडारी पद काडून घेतले। बाकीच्या 3 आमदारांचे संख्याबळ मेळोवंक नाशिल्ल्यान हो बेत फसलो। मायकल म्हणटा हावेनच विरोधी पक्ष फुडारी पक्ष पदावेल्यान काडात अशें सांगिल्लें, जाल्यार दिगंबर म्हणटा हांव रिटायर्ड हर्ट। I don't know why we are trying to confuse the people. We are one on Congress ticket and we are with the Congress party. We are with the Congress party, so the question only does not arise of having so many press conferences and so many CLP meetings. We had a CLP meeting the other day in Fortune Hotel. So after that there was a meeting. After that there was a press conference. लोगों सर आपको अपोजिशन लीडर के पोस्ट पे से पार्टी ने हटा दिया है। Gundu Rao that I am not interested to continue as leader of opposition because there are various issues raised on me by the government side, and I said it will be very difficult and embarrassing for others. So you choose for somebody else. So he was asking me. I said our senior leader Digambarji Kamath is there. You can ask him or you can give it to anybody. आम्ही काल प्रेसा घेवंक ना म्हणून आरोप झालो। काल सांजचो दनपारां आमी आहा वयर आहा, सो प्रेसा घेयना जाल्यार आरोप जाता। CM, my wife's constituency, about 6 houses are broken by 3 trees falling. So she had gone. She was called in the morning. Then CM said, "I am not there. You come in the evening." So she went. लोगों सर ये जानना चाहेंगे कि आप फिर अभी भी strongly with the Congress party. त्यांच्यानी घातलेले त्यांचे खूप टाइम काय आहे तुम्ही काँग्रेसमध्ये आहात, भाजप जाणार आहात? I am compelled to brief you because I saw a video of the press conference of Mr. Dinesh Gundu Rao which is being circulated. Which I am shocked, stunned, and it has hurt me behind words because Dinesh Rao was at my place on Saturday night because I did not come to Panjim. I was busy in some religious function. He called me and said he would like to meet me at my house. I told him to come to my house. He came to my house. And I told him that my position is like this. I am like an, in cricket there is a term retired hurt. So I said because of your humiliation to me after the election, my workers they have anger. I am trying to go out with that hurt of my workers. I am also deeply hurt. For the time being, I said I am not accepting any responsibility. Once I am fit, then we will see. There have been rumors spreading against me since last 2 elections. In 2017, every day there is to be Digambar Kamath is joining BJP. Digambar Kamath is joining. In 2022, I was the only MLA. Still, I remain in Congress. If I wanted to go that time, I would have gone. Nobody can stop me. And if I wanted to go, I would have resigned and left and gone also. But still, I remain. I led the party from the front. If you remember, for 22 election, I led the party from the front. All out I went. But then, when the results came in, and then suddenly they changed me from the leader of opposition. That is why there was an anger in the water. मायकलाक विरोधी पक्ष फुडारी म्हण काडून उडोवचो म्हण सभापतीक पत्र बरयलां। नवो विरोधी पक्ष फुडारी दनपार मेरेन वेंचतले, काँग्रेसीचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान सांगलें। एज पर आमची काल CLP जाल्ली, वी हॅव टेकन अ डिसिजन टू रिमूव श्री मायकल लोबो एज द CLP लीडर. So that letter had come to give to the honorable speaker, which we have submitted, and maybe afternoon I'll come again and give the appointment of our new CLP leader. गोवा 365 खातीर परवरेच्यान संदीप कामुलकार आनी विलियम रॉड्रिग्स। शिक्षकांक 1.5 वर अधिक काम करचे पडटले, तशेंच विद्यार्थ्यां बरोबर शिक्षकांचे ट्रॅकिंग जातले। शिक्षण मंत्री आशिल्ल्या मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें। विद्या समीक्षा केंद्रा बरोबर गोंय सरकारान कबलात केल्या। ही संस्था विद्यार्थ्यांचे ट्रॅकिंग करतली। हो रिपोर्ट शिक्षण खात्याक वतलो।
अनएडेड स्कुलांच्या बाबतीत जाप दितना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. आयच्यान गोंय विधानसभेचे 8वें आणि ह्या वर्साचें दुसरें अधिवेशन सुरू जालां. वेंझी वियेगशान शिक्षणीक उदरगती संदर्भात काय प्रश्न विचारिल्ले. ताच्यो धादोशी करपी जापो मेळोंक ना अशें तांणी सांगलें. ताका जाप दितना मुख्यमंत्र्यान नॅशनल अचिव्हमेंट सर्वेत सांगिल्ले प्रमाण गोंयच्यो भाशा आनी गणिताचो दर्जो देविल्ल्याचें मान्य केलें. पूण शिक्षणीक मळाचो गुजरातचे धर्तरेर गोंयांत सर्वे जातलो अशें तांणी सांगलें. नास रिपोर्ट जो आसा हो दर 3 वर्सांनी तो म्हणटा त्या प्रमाणे करता. तो आमी करिना. इट इज डन बाय द नॅशनल बॉडी. इट इज इन क्लास 3rd, क्लास 5th, क्लास 8th आनी क्लास 10th ह्या 3 स्टँडर्डाचेर करता. तेणी जर ते पळयत जाल्यार तो सब्जेक्ट वायज आसा स्पिकर सर परत. इट इज इन लँग्वेज, मॅथमॅटिक्स आनी सायन्स ह्या 3य सब्जेक्ट वायज हो सर्वे, हो एवरेज सर्वे केलो वता. आनी आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार नॅशनल एवरेजीच्या पेक्षा सायन्सीन आमी खूब बरे आसा. आनी जो 17 सर्वे केल्लो ताज्या उपरांत हो सर्वे आतां आमी जवळपास 22त केला. बट आमी फाटलो कंपॅरिजन जर सर्वे करीत जाल्यार आमी इम्प्रूवड लॉट. ओके, लँग्वेजींत आमी थोडेशे फाटीं आसा, मॅथमॅटिक्सान आमी थोडेशे फाटीं आसा. आमी विद्या समिक्षा केंद्र, आमी कॉन्व्हिजन्सीस ऑर्गनायझेशन हांच्या बरोबर आमी एग्रीमेंट सायन केला. इट इज अ ट्रॅकिंग ऑफ द स्टुडंट्स, ट्रॅकिंग ऑफ देयर प्रोग्राम आनी एवरी क्वॉर्टरली आनी वीकली स्टुडंट्सांक कितें शिकयलें वता हाजे रिपोर्ट्स हे अपलोड केले वयतले. विद्या समिक्षा केंद्र हे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या नॉर्म्साच्या नुसार आतां पर्यंत फक्त गुजरात सरकार एकीच कडेन चलयता. राज्यांतल्या फ्रॉम द स्टँडर्ड 1st to 12th स्टँडर्ड ह्या सगळ्या भुरग्यांचे ट्रॅकिंग केले वयतले. तांच्या स्कुलांत तांकां कितें शिकयतले वयतलें हे वीकली टिचरीक अपलोड करचें पडटलें. आनी त्या नुसार आमकां आमच्या एड्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या हेड ऑफिसांत एज एवरी टायम आमकां रिपोर्ट मेळटलो. हांवें डिटेल्स मागलेल्यो आनी ज्यो आन्सर म्हाका मेळ्ळे दॅट इज नॉट एट ऑल सॅटिस्फॅक्टरी. आनी स्पिकर सर तुमी पळयलें जाल्यार आख्खो डिपार्टमेंट जो एड्युकेशनान जो रिप्लाय केला दॅट इज टोटली टेकिंग अस टू अ डिफरंट डायरेक्शन. पयलीं सांगलेलें की गिव अस द डिटेल्स of the National Achievement Survey for Education 2017 to 18, 18 to 19, 19 to 20 आणि 20 to 21. स्पीकर सर इंक तेमी Annexure 1 आणि Annexure 2 दिला आणि आन्सर सांगला आमकां की these surveys are conducted after once in 3 years. स्पीकर सर आमकांय खबर आहा की these are conducted after 3 years. But the idea was to understand, have we done any internal survey knowing that NAC is going to come after every 3 years. NAS सर्वे जी आहा ती 3 वर्सान येता म्हूण आमी जाणा. 2017 मागीर 3 वर्सान. पूण आमी इंटरनल केन्ना एक गोवा असेसमेंट सर्वे म्हूण केल्या एड्युकेशना वापरी. हॅव वी डन दॅट? नो. गोवा समग्र शिक्षा प्रिंटेड अ बुकलेट. स्पीकर सर गोवा समग्र शिक्षा जी बुकलेट जी भायर सरल्या आतां भायर सरल्या 2017 सावन आतां आमी कितें केलां? वॉट हॅव वी डन टू इम्प्रूव द लर्निंग आउटकम्स? एंड द आन्सर वॉज नो. विद्यार्थ्यांबरोबर टिचरींचें जिओ बेस्ड ट्रॅकिंग जातलें अशी माहिती मुख्यमंत्र्यांनी दिली. शिक्षकांनी आपल्या वेळा भायर देड वर क्लासी घेवच्यो पडटल्यो. ताचेरय शिक्षण खात्याची नदर आसतली. हाज्या फुडें वचून आमी जिओ बेस्ड अटेंडन्स ऑफ द टीचर ही ऑलरेडी आतां म्हणजे एग्रीमेंट सायन केलो. ह्या वर्साच्यान जिओ बेस्ड म्हणजे टीचर त्या स्कुलांत रेग्युलर आसा तिणी 8 दिसांनी तिजो शेड्यूल सबमीट करूंकूच जाय. बट डेली ट्रॅकिंग टिचराचें सुद्दां ती सकाळी कितल्यांक आयली, दनपारां कितल्यांक भायर काडली हेजे जिओ बेस्ड ट्रॅकिंगूय जातलें. खातीर आमी रेमेडियल क्लासीस वीच इज कंपल्सरी 200 hours म्हणजे पर डे 1.5 वर चड तेंच्यांनी घेवपाक जाय. आतां स्कुलांनी खंयच्या तुज्या कडेन जर पेरंट्स फाल्यां सकाळी मॅनेजमेंट कंप्लेन करूंक येयत आनी टिचरी जर कंप्लेन करूंक येयत न्ही जाल्यार तेंचें आयकोनाका. आमी रेमेडियल क्लासीस फॉर द वीक स्टुडंट्स तांच्या अवर्साच्या भायर तेंच्यांनी 1.5 ते 2 वरां डेली क्लासीस घेवपाक जाय. गोवा 365 खातीर सचिवालयातल्यान विन्संट रोजारियो. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. मोपा एअरपोर्ट फुडल्या म्हयन्यांत लोकांक उक्तो जातलो. हो विमानतळ चालू जालो जाल्यार दक्षिण गोंयच्या दाबोळी विमानतळाचो फुडार कितें? मुरगांवचो आमदार संकल्पान विधानसभेत प्रश्न विचारलो. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान ताका जाप दिली. भिवपाची गरज ना. दाबोळी विमानतळ केन्नाच बंद पडचो ना. मोपा विमानतळ फुडल्या म्हयन्यात चालीक लागतलो. तेन्ना सगळेच यो वचप थंयच्यान जातले.
दाबोळी विमानतळाचेर जे लोक काम करतात आनी जे टॅक्सीकार भाडी मारून आपले पोट भरतात तांचो फुडार कितें? तांचें अस्तित्वच ना जातलें. एक विमानतळ चालीक लागलो जाल्यार दुसरो विमानतळ बंद पडटाच. भारतांत अशें घडलां लेगीत, संकल्प आमोणकारान अधिवेशनात सांगलें. 2022 हो मोपा एअरपोर्ट इनॉग्रेट जातलो म्हणून, सो तेजें कमिशन जातलें आनी इनॉग्रेशन जातलें म्हणून असो म्हाका आन्सर दिल्लो आसा स्पिकर सर. त्याच बरोबर आमचो दुसरो विशय आसा, जेन्ना हो मोपा एअरपोर्ट थंयसर स्टार्ट जातलो जाल्यार आमचे सावथ गोवाचे लोक, स्पेशली आमचे दाबोलीचे, वास्कोचे, मुर्मा गोवाचे, आमचे आख्खे सावथ गोवाच्या लोकांचे, आमच्या लोकांचे थिंगाचे थंयसरले आमचे जे ड्रायव्हर आसा, जे लोक थंय कामाक आसा, जे टॅक्सी चलयता थंयसर, तेंचे फ्युचर कितें, तेंचें भवित्य कितें. 2010 एक सेपरेट ऑर्डर काडली, तेजे भितर मेन्शन केल्लेलें आसा, लेटर काडलेलें आसा कितें दाबोलीम एअरपोर्ट वील कंटिन्यू. आतां कितें गॅरंटी आसा ह्या गव्हर्मेंटाची? 12 वर्सां जाली आतां फाल्यां सकाळी परत एक नोटिफिकेशन काढून तुम्ही सभासद एक मिनिट तुम्ही समजून घेवपाची गरज आसा. प्रश्न जो तुम्ही विचारला ताजें उत्तर तुमकां मेळ्ळें, बरोबर न्ही? त्या प्रश्ना संदर्भात जर तुका अजूनय कितें जर क्वेरीज आसा जर जायत न्ही, स्पेसिफीक क्वेश्चन विचारले जर जायत ते आन्सर दिवपाक बऱ्याक पडटलें. तुवें तें भाशण करून जावचें ना. स्पीकर सर, हांव हांगा भाशण करपाक रावूना. हांगा हांव लोकांचे मुद्दे, आमचे सावथ गोवाचे एअरपोर्टाच्या लोकांचे, आमचे टॅक्सीकार भावांचे, आमचे लोक थंय काम करतात त्या लोकांचे प्रश्न कितें तुजो? प्रश्न आमी तेजेर मांडलेलो आसलेलो इन डिटेल्स ऑफ द प्रेझेंट स्टेटस ऑफ. म्हाजो मेन प्रश्न आसा, वेदर द गव्हर्मेंट हॅज प्लॅन्स टू कंटिन्यू विथ दाबोलीम इंटरनॅशनल एअरपोर्ट when Greenfield International Airport at Mopa will start operation. If so, म्हाका हेजेर आन्सर जाय साहेबा, कित्याक आमचो दाबोलीम एअरपोर्ट हो कंटिन्यू उरतलो काय मोपा एअरपोर्ट तुमचो फुडल्या म्हयन्याक जेन्ना स्टार्ट जातलो तेन्ना तुमी हो क्लोज करतलो काय म्हणून. ह्या प्रस्नाक जाप दितना मुख्यमंत्र्यान दक्षिण गोंयच्या लोकांक थंयच्या आमदाराक भिवपाची गरज ना म्हणत दाबोळी विमानतळ केन्नाच बंद पडचो ना अशें उतर दिलें. आयकात ताका. गव्हर्मेंटाचें इंटेन्शन केन्नाच दाबोळी बंद करपाचें ना आनी हाज्याय फुडें आसचें ना. हांव तुका क्लियर ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस सांगता, केन्नाच आसचें ना. सावथ गोंयच्या लोकांक भिवपाची गरज ना हें हांव ताका परत एकदां सांगता. म्हाका दिसता टॅक्सीकारांकूय भिवपाची गरज ना आनी संकल्पाकूय भिवपाची गरज ना. संकल्प भिवं नाका. गोंयांत 1.7 कोटी पर्यटक हाडपा खातीर दाबोळी विमानतळाचें नुतनीकरण चालू आसा. इतले पर्यटक गोंयांत येतले असो प्रस्न विजय सरदेसायन केलो. आयकात. Speaker sir, what is the total passenger traffic that Goa is going to get in the next 5 years? जे तुवें एस्टिमेट केलां आनी हाऊ मच कॅपॅसिटी ईच एअरपोर्ट वील हँडल. आयज मोपा एअरपोर्ट जे भशेन बांदला ते भशेन अशें दिसता की 8 मिलियन पर एनम मोपा हँडल करूंक शकतले. दाबोली एअरपोर्टाचें अपग्रेडेशन जें चालू आहा, अपग्रेडेशन म्हळ्यार कितें? एक्सपान्शन ऑफ टर्मिनल, एडिशनल एरोब्रिज, न्यू टॅक्सी वे, एडिशनल पार्किंग एप्रन्स, हें सगळें करून दाबोलीचे कॅपॅसिटी ते म्हणटात 11 मिलियन जातली म्हणून. म्हळ्यार 11 आनी 8 म्हळ्यार 1.7 crores ही कॅपॅसिटी गोंयान हँडल जातली हो आमकां डावट आहा. 1.7 crore टुरिस्ट गोंयां येतले, येवचे आमकांय दिसता. पूण जर आयले ना जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटाक आज मेरेन इतिहास आहा की सेंट्रल गव्हर्मेंट फेवर्स प्रायवेट प्लेयर्स and they will tell you to shut down Daboli and you will not able to do anything about it. This is our concern. मोपा एअरपोर्ट सुरू जाल्या उपरांत दाबोळीम एअरपोर्टचें कितें काय म्हणून. ओके, हें उत्तर खरें म्हणजे 1 जुलय 2010 ताका ते लेटरूय दिलां विथ एनेक्शर ए सेटिंग ऑफ द न्यू ग्रीन एअरपोर्ट आनी तितून क्लियर कट स्पीकर सर म्हटलां कितें म्हणून मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट चालू जाल्या उपरांत सुद्दां दाबोली एअरपोर्ट जो आहा पळय न्ही हो कंटिन्यू उरतलो. जाल्यार भारतांत 27 गोस्ट एअरपोर्ट आसात. जे नवे विमानतळ जाल्ल्यान पोन्ने विमानतळ बंद पडल्यात. जाल्यार फुडल्या कांय वर्सांनी दाबोळी विमानतळ गोस्ट एअरपोर्ट जातलो असो दावो कुंकळेचो आमदार युरी आलेमावन केलो. ताका मुखेलमंत्र्यान जाप दिली. आयकात. In India today we have about 52 ghost airports and I of the firm opinion that Dabolim will also be a ghost airport. Speaker sir, specifically this airport, as per the answer given, it was proposed in the year 2000. And Speaker sir,
only MOPA was proposed. At that time, I believe you can find out which government was which was functioning. Speaker sir, 2010 ansara प्रमाणे it has been given that the work assurance dille ki Daboli will exist with MOPA. Now Speaker sir, will the Honorable Chief Minister tell me, is there any expert studies done on this particular aspect? For information, आता त्यांनी जे म्हटलें, it is within a short distance at present from the MOPA to the Dabolim airport. I think it is approximately 60 to 65 kilometers. जर सारखे डिस्टन्स काडीत जाल्यार 65 kilometers डिस्टन्स आसा. आणि at present आमी 850 crores of rupees we have spent, that means Government of India have spent on the Dabolim airport. For last 4 to 5 years, 850 crores. And after spending the 850 crores, खंयचेच गव्हर्मेंट हे डिसिजन घेवचें ना. हांवें उदर तुका सांगल्या त्या प्रमाणे इट इज ताजो फिजिबिलिटी रिपोर्ट हो मोपा येवच्या पयलीं बी तेजो फिजिबिलिटी रिपोर्ट केला आनी दॅट फिजिबिलिटी रिपोर्ट हॅव एक्सेप्टेड वी रिक्वायर्स बोथ द एअरपोर्ट. आनी एक्सक्यूज मी, आय एम कंप्लिटींग. तुजे घोस्ट एअरपोर्ट्स जे सांगले पळय न्ही, थंयसर कदाचित चार्टर्स जे आसा पळय न्ही, एट प्रेजेंट गोंया खातीर चार्टर्ड वेटिंगांत आसा टू सायन द एग्रीमेंट फ्रॉम द डिफरंट कंट्रीज. गोवा 365 खातीर पर्वरेच्यान विन्सन रोजारियो. रस्त्यात गोरवांचो विशय सरकाराच्या आवाक्या भायलो विशय जावन रावला. वैचारीक शार म्हूण फामाद मडगांव रस्त्यात गोरवांचो वावर वाडला. हो विशय सुटावो करतले जाल्यार पालिकेन गोरवां खातीर कोण वाडो बांदपाक जाय, लोक मागतात. मडगांव पालिकेच्या बिल्डिंगेच्या 30 मीटर मुखार रस्त्यात गोरवां रस्तो आडावन बसतात. ह्या गोरवांक लागून येरादारीक त्रास जाताच, पूण रस्त्यार थपकर मारून बशिल्ल्या गोरवां मदल्यान वाट काडटना अपघात जातात. खास करून रातच्या वेळार ही गोरवां धोकादायक जावन रावतात. मदींच त्यांच्या भितर धिरयोय जातात. थळावे ह्या धिरयांक बेजारल्यात. आतां रातची 10 वर जाली, हांव असो पास जातालो हे सायडीन. पयल्यार हांगा आख्खें गँगच भरलेलें रेड्यांचें पाड्यांचें. बँक ऑफ इंडिया मुखार आनी हांगा लायट ना, कांय ना. मागीर देंवलो आनी पयलें म्हणल्यार गर्दी हांगा बायट घेताले. बायट घेता हांवूय देंवलो. हांवूय ते म्हशी आतां ही मुखार काळेली गोरू बसल्या. म्हाका अशें वचपाक जाय आशिल्लें खरें म्हणल्यार वयता वयता धपकर हांवें ब्रेक मारलो. ब्रेक मारून पयलीं सगळीं गोरवां आरामसे बसलेली आहा. हिंगा 30 मीटर पसून ना म्युन्सिपाल्टीचे. हांव मागता म्युन्सिपाल्टी कावन्सिलर हेंची गोरवां भोंवतात पळय अशी अशी. काल एक नावेली एकलो भुरगो मेलो खाणा पडून. हे कितें म्हणून म्हाका कळना. कित्याक ना, हे फकत हे पार्टी वचपाक जातात, ते पार्टी वचपाक जातात, थंय लोकांचें मरण. म्हाका दिसता न्ही हे कावन्सिलर बस आहा ते 4.5 वर्सां न्हिदून रावतात आनी 5च म्हयने ते काम करतात. बाब कामील सर पसून हांगा आशिल्लो, हांवें पयलें तेका कितलो तबाडो वावुरता. पूण बाकी सगळे मडगांव आख्खे न्हिदलेले आहा. फ्लायओव्हर आसा थंय, एक पसून लायट पेटना. आमचे मुखार वयता आसा फ्लायओव्हराच्या रायट सायडीन कोकण रेल्वेचो एक लोखंडाचो ब्रीज आहा. थंय 100 अशे लायटी घातलेले आहा, पूण एक सिंगल लायट पेटना. खूब फावटी हांवें मडगांवचे हेका पसून सांगलें, पूण पळोवया आपूण कांयच पडन वचून गेलें ना भशेन. आनी लोकांचे हाल हांगा. गव्हर्मेंटूय तसलें जालां आनी हे गोरवां पयर हांव चिंचोणी वयता आसतना एक रेडो असो मरून पडलेलो. आनी गुगलाचेर हांव पळयतालो काल एक गायेक अशें कापलां आनी तेतून भितरल्यान सगळी ती वेस्ट काडल्या. ही बावडी मुख्य जनावरां हांकां खंय तर ना. मागता सरकारा कडेन, त्या म्युन्सिपाल्टी कडेन, सीओ कडेन, विजय सरदेसाय कडेन, त्या दिगंबर बाब कामती कडेन हांकां मातशें खंय तरी लाया व्हरून तांकां गोट्यान खंय तरी दवरात. पांय पडटा सरकारा कडेन, पांय पडटा. आमी म्युन्सिपाल्टीच्या फाटल्यान अरावंड 30 मिटर फाटल्यान तशेंच हांगा बँक ऑफ इंडिया आसा तेच्या दारान पयलीं अरावंड एक 7-8 गोरवां रस्त्यार बशिल्ले आसा. तशेंच हांगा जे स्ट्रीट लायट आसा ताका ती लायटूय पेटना आनी एक काळखान जी गोरवां रस्त्यार बसल्या ती दिश्टी पडना. आनी ही हायवे आसा जी मडगांवांतल्यान पास जाता मार्केटांतल्यान, जणे करून आतां हांगासल्यान जर लोक येयलो आनी चुकोन समज ही गाडी समज त्या गोरवांचेर घातली जाल्यार जे कोण 2 व्हिलराक येता तांचो जीव वचपाक शकता. तेन्ना हांगासल्या लोकांची जे मागणी आसा की बेगींतल्या बेगीन जी असली जी रस्त्यार जी गोरवां भोंवतात तांचेर कारवाय करची.
म्युन्सिपाल्टीची थोडी यंत्रणा सगळी असली गोगांव भोंवता तांकां धरून ते गोट्यान व्हरून बांदता, पण ती आतां कित्याक बंद पडल्या तें कांय कळना. तेन्ना म्युन्सिपाल्टी कडेन मागता की ती अशी रस्त्याक गोगांव भोंवता तांकां बेगींतल्या बेगीन खंय तरी व्हरून तांची वेवस्था करची म्हणून. गोवा 365 मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. भारतात फाटल्या 24 वरांत कोरोना केशींनी मातसो उणाव दिसला. 18,257 नव्या केशींची नोंद जाल्या. 42 जाणांक मरण येयलां. एक्टिव्ह केशींचो आंकडो 1,28,690 पावला. देशांतलो पॉझिटिव्हिटी रेट 0.30% जाला. दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट 4.22% पावला. महाराष्ट्रात आयतारा 2,591 नव्यो कोरोना केशी मेळ्ळ्यो, पूण कोणाकच मरण येवंक ना. वेगान बदलपी कोरोना व्हायरसाक लागून आनीक एक सुपर संसर्गीय ओमिक्रॉन म्युटंट जल्माक आयला, जो भारतांत धुमाकूळ घालून अमेरिके सयत हेर साबार देशांनी वेगान पातळ्ळा, जाका लागून शास्त्रज्ञांक हुस्को जाला. शास्त्रज्ञ म्हणटात हो व्हेरियंट, जाका BA 2.75 म्हणटात, बेगीन पातळपाक शकता आनी लस आनी आदल्या संसर्गा पासून प्रतिकार शक्ती कमी जावं येता. संवसारीक पांवड्यार नामनेच्या BA.5 सयत हेर ओमिक्रॉन व्हेरियंटा परस ताका लागून चड गंभीर दुयेंस जावंक शकता काय ना हें अजून स्पश्ट जावंक ना. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. शेजारच्या कर्नाटक आणि महाराष्ट्रात घोग्यांनी पावस कोसळटा. फुडल्या 5 दिसांक गोंयांतय चड प्रमाणात पावसाची शक्यताय आसा, जाका लागून 14 जुलय मेरेन MIDन आपलो ऑरेंज अलर्ट चालूच दवरला. दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी घसघशीत वारो घोळटलो. आयज चडावत आनी उणें तापमान 28 ते 23 डिग्री सेल्सियस उरतलें. हवामान खात्याचो अदमास. आनी आयच्यो कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.